सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दुनिया देवाक वखाणुया, आनंद आमचो तगासोया, तरुणातून कडक दुनिया, जिवितातून सरूय दुनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाडटाय, तुज्या राजान व्हरून पावय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवींग आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सव्या आसूं. आनी तुमचेय सवे आसूं. मोगाळ बाबडींदो, आयच्या शिवोट्टा मनान जेजू आमकां आपयता आमचें जिवीत वा आमचें घर ताच्या उतराचेर बांदूंक वो बावार्थान बांदून हाडूंक तर आमच्या सगळे आलटकोडेन सगळे परिस्थितीन जेजूचे तीर बावाट दवरूंक आनी न्हयच उतरांनी पूण कोज्ञांतल्यान जेजूची पाटलावदारां जावंक आमकां हें मिसान करपा मागतना सोबार पावटी आमचें जिवीत वा आमचें घर थीर खोडपार बांदलेले जावंक नासल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सुम्या जेजू, आमचें जिवीत जावंक ना बापाक केल्ली मोगाची भेटोवणी आनी काळजांतली कोरी दिनवासनी बोगोस आमकां. सुम्या काकलुतकर, सौम्या काकलुतकर. सुम्या जेजू, आमच्या भाव भयणी मुखार आमचें जिवीत जावंक ना बरे देखीचो दुलोप उजवाड आनी बुजवणेचो आनी दिराचो आदार बोगोस आमकां. क्रिस्ता काकलुतकर. क्रिस्ता काकलुतकर. सुम्या जेजू, तुज्या पवित्र आत्म्यांचे पोदवेन आनी मिसाद तीर जाल्ल्या तुज्या एकवटान जावं आमचें चालतें जिवीत बापाक मोगान केल्लें समर्पण आनी कोतकोतीत दिनवासनी जावं ते आमच्या भाव भयणीक खरो आदार. सुम्या काकलुतकर. सौम्या काकलुतकर. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. मागुया किरीत भाशेन आख्या संवसारा खातीर सगळे पिडेंतली सगल्यांक निवारूंक जी मोगान सेवा कोता ह्या गोड परिस्थितीन तांची सगल्यांचो आशिर्वाद. तशेंच आमच्या गांवच्या भाव भयणां खातीर मागता. आयज काजाराचो दीस पाळटले 25 वर्सां कॉस्तांतिनो सोकोरिना काब्राल. तशेंच सोंपलेल्या सेल्वान पिलाय पयल्या वर्साचें मीस आनी तशेंच बरी भलायकी विनय काब्राल. तशेंच आमच्या घरांत रावतलो फादर जिनो आपलो जल्म दीस पाळटा ताचेरूय सुभाम आशिर्वाद मागता. ओगेपणान आमची एक एकल्याची मागणी बापाशी दवरुया. देवा आमच्या बापा, जांकां तुज्या मोगान तूं तीर कोत्ताय तांच्या जिविताच्या सोर घोडितांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तो सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भोक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. राजवडकी चलूंक लागलो तेन्ना जोकींक 18 वर्सां आसलीं आनी ताणें जेरुसालेक 3 म्हयने राजवडकी चलयली. ताचे आवयचें नांव नेहुश्ता. ती जेरुसालेंतल्या एल्तानाची धूव. आपल्या बापायन केल्लें तशें सर्वेस्परा मुखार जोकीन वायट केल्लें. त्या दिसांनी बाबिलोनाच्या राजा नाबुकॉनोसराची फौज जेरुसालेंत भितर सरली आनी ताणें शाराक वेडो घालो. आपले फौजेन शाराक वेडो घालो आसतना बाबिलोनाचो राजा नाबुकॉनोसर आपुणूच शारांत आयलो. तेन्ना
जुदाच्या राजा जोकीन आपणाकूच बाबिलोनाच्या राजाचे आधीन केलो आनी आपणा बाराबोर आपले आवयक आपल्या अधिकाऱ्यांक उंच कुळ्यांच्या मनशांक आनी आपल्या कोज्यांक आनी बाबिलोनाच्या राजान तांकां कैदी करून व्हेली. नाबुकॉनोझार राजाचे राजवडकेच्या 8व्या वर्सा हें घडलें. ताणें सर्वेस्पराच्या मंदिरांतली सगळी गिरेस्तकाय उबारून व्हेली आनी राजमहालांतले सगळे भांडार आनी सालोमोनान इस्रायलाच्या राजान सर्वेस्पराच्या मंदिराक केलेले भांगाराचे वस्तूची सर्वेस्परान आदी फुडेंच सांगून दवरलें तशें मोडफोड केली. ताणें जेरुसालेच्या सगळ्या लोकांक निर्वाशी करून व्हेलो. मुणगे 10,000 उंच कुळ्याच्या मनशांक आनी बोलिश्ट झुजाऱ्यांक तशेंच सगळ्या कामरांक आनी लोहकारांक गांवांतल्या दुर्बोड लोकां भायर आनी कोण उरलो ना. ताणें जोकींक बाबिलोनेक निर्वाशी करून व्हेलो. तशेंच राजाचे आवयक ताच्या बायलांक ताच्या कोज्यांक आनी गांवच्या उंच कुळ्यांच्या मनशांक सगळ्यांकूच जेरुसालेतान बाबिलोनेत निर्वाशी करून व्हेली. व्हड व्हड कुळेंचे मनीस आसले 7,000. तशेंच 1,000 कामार आनी लोहार सगळे झुजाक उपकारतात तसले. हांकां सगळ्यांक बाबिलोनाच्या राजान निर्वाशी करून बाबिलोनेक व्हेले. बाबिलोनाच्या राजान जोकीचे सुवातेर ताच्या बापायक मातानायेक घालो आनी ताचें नांव बदलून झेदकिया म्हूण ताका नांव दवरलें. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. देवा, राष्ट्रां तुज्या देसांत भितर सरल्यांत. तुजें पवित्र मंदीर ताणें भोसडायलां. जेरुसालेचें गोट्टान करून सोडलां. तुज्या चाकराची मोडी वारेवेल्या सवण्यांनी बोचून सोडली. तुज्या भोगतांचें मांस सांसवाक गिरासूंक दिलें. जबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उदकाच्यो जोरी कोश्यो आख्ख्या जेरुसाल्याक रोगोत विखरायलें. मेल्ल्यांक मातयेक लायतलो कोणूच ना. शाराचे लोकांक आमी किण्ण्याचो माल जाल्यो. भोंवतणीची राष्ट्रां आमकां हांसतात, आमची केबाडां कोत्तात. अशें केन्ना पर्यान सर्वेस्परा? सदांकाल आमचेर तापून रावतलोय? केन्ना पर्यान उज्या वरी तुजो राग पेटलोलो उरतलो? जबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवालाय आमकां दाखय. आमी पडे जाल्यार एकदम दोलदिरी. जबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां देवा आमच्या सोडवंडारा. आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा. तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब, तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. सगळीं उबी रावया. Sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi, sorvesporak
Sorves porag sui sui. सोमी म्हणटा कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे तायन येतले. Sorves porag sui sui. Sorves porag sui sui. Sorves porag sui sui. Sorves porag sui sui. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें म्हाका सुम्या सुम्या म्हणून कोण स्वर्गा राज्यांत भितर सरत सोना पूण स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाची कुशी कोता तोच स्वर्गा राज्यांत भितर सरतलो. तो दीस येतोच सबार जाणां म्हाका म्हणटलीं सुम्या सुम्या तुजो संदेश आमी परगटलो आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय आनी तुज्या नांवान सोबार विस्मितां केली न्हय आनी तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलों. खोटेपण कोत्तेल्यांदो म्हजे सोदशिल्लीं कोडसरात कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच ओळखूंक नात. देखून ही म्हजीं उतरां आयकोता आनी तांचे पोरमोणे चलतात तो आपलें घर कोडपार बांदलोल्या एका शाण्या मनशा सारको. पावस पडलो, आवार आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें तरूय तें मोडलें ना कित्याक तें कोडपार बांदलोलें. पूण ही म्हजीं उतरां आयकून तांचे पोरमोणे चलोना तो आपलें घर रेंवेर बांदलोल्या एका पिसाट मनशा सारको. पावस पडलो, आवार आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें. जेजून आपलें उलोवप सोंपयलें आनी ताची शिकवण आयकून लोक जबोर अजाप जालो कित्याक तो तांच्या शास्त्रां भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलेली पुरी तांकां शिकयतालो. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमाने. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणींनो आमी NDTV चॅनल पळयता तेन्ना थिंगा एक प्रोग्राम येता वॉक द टॉक म्हळ्यार कोणाक व्हडल्या व्हडल्या मनशांक ते पासोय कशी मारून तांची इंटरव्यू घेतात. वॉक द टॉक. आयज जेजूय तेंच आमकां करूंक आपयता. तूं कितें उलयताय तें तुज्या जिवितांत चल. आनी आयज आमकां ह्या शिवर्तमानान जेजू तेंच सांगता. सुम्या सुम्या म्हणलें जेजूच्या नांवान घोडी आमी देवाचें राज घोडी परगटलें देखून जायत पूण ताची ती शिकवण जिवितांत जियेनात जाल्यार तें फकत म्हणटा उलोवप. आमच्यो कोरण्यो वॉक द टॉक. तूं चल जें कितें तूं उलयताय तें करूंक आयज जेजू आमकां आपयताय. आनी आमचें जिवीत म्हणल्यार घर म्हणजे तुजें जिवीत. तुजें जिवीत कसलें कोणाचेर बांदलेलें जावंक जाय हे स्वामी जेजू क्रिस्ताचेर ताचे उतराचेर भावार्थाचेर. म्हणटूच जेन्ना आमचें घर जेजूचेर बांदलोलें आसा ताच्या तत्वांचेर बांदलोलें आसा खंयचीय परिस्थिती जावं कसल्यो आगोडाय जावं आमी थीर उरतल्या. आनी त्या खातीर म्हजें जिवीत आमचें कुटुंबीक जिवीत आमचें समाजीक जिवीत पवित्र सभेचें जिवीत जेजूच्या तत्वान जिवंक आयज जेजू तुका म्हाका आपयता. त्या खातीर आयज तुकाय म्हाकाय आदार मागुया. सुम्या सुम्या आमी घोडे जायत्यो बायल्यो सगल्यो रिती पाळल्यो धर्माच्यो रिती पाळल्यो पूण ही जेजूची शिकवण तुज्या म्हज्या जिवितांत ना जाल्यार ताका कसलोच फायदो ना. आनीक आमी जाणां आमी घर बांदता तेन्ना कसले उपाय घेता. पयशे ना जाल्यार देखून आमी बरें घर बांदपाक रीण बी काडून आमचें घर बरें उरपाक सगळे उपाय घेता. तेच भाशेन आमचें जिवीत हें घर कशें जें आमकां असल्या मनान आमी आमचें जिवीत सदांच भावार्थान जेजूच्या एकवटान ताच्या तत्वांनी जिवंक आमकां आदार मागुया. आनी खंयचीय परिस्थिती जावं कसल्यो आगोडाय जावं
तातूंत देखून आमी जेजूची विस्वास दवरूंक आदार मागतना आयचो जबाब आमी तोच म्हणला, तुज्या नांवांची वडविके पासत आमकां निवास सर्वेश्वरा. पयल्या वाचपांत आमी पळयलें, इस्रायल पोज्जेक बाबिलोना शारांत परदेशी कशी गुलाम कशी व्हेली. आनीक आमी पळयता हें स्तोत्र 78 ते उल्हास कशें ते इस्रायल पोज्जेचे उगडापे करून निवारूंक मागता. आमकां हे सगले परिस्थितीन निवारूंक आमी जाणव ह्या दिसांनी आगोड परिस्थितीन आमी आसां, तातूंत पासून देवाच्या आसने आमी अणभवून सगल्यांक आमकां देवाच्या आशिर्वादान बरोवन मागुया. ह्या मिसान असलेच मनान आमी वांटो घेवया. मिठुनी वेळार गायन करूया C25 पेज नंबर 39. Moga Bapa Getu Manun Hensam Gele Vodune Pon Tatakasin Dita Galun Tukam Chen Sinor Pon. बापाक मानता तसलें सामण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावास सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेश्वरा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो योद मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशीं तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भोक्ती हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं आनी तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी शासनांच्या देवा सोर खाड्या सोद थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रचलें, ताचीच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. हे खातीर सगळीं रचना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाखाणटा थारोन मेवलेली तुजी पोज जा. स्वर्गार एका ताड्यान तुका दिनवासता तुज्या स्वता भक्तांची सभा. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता तांकां सोय. उंचसर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलीच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक
तुमचे पासत आ समेस मनशां पासत तें वावरत दिलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotoja. Gesù melo, Gesù живон зала, Gesù noviat jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो ओंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा, आ सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची आमची एक एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिचो पोती भगिवन जुजे, भगिवन धर्मदूत फिलीप आनी जाकोब, आ सोर खाडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर भगिवन जुजे वाजा बरोबर सासनाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपोंडान सोर परवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनाक आमेन. जेजून शिकयल्या मागण्या आमी म्हणटा तेन्ना आमी सदांच आमच्या जिवितान उतरां आनी कोदण्यांतल्यान जेजूची नीज पाटलादारां कशीं जिवंक आनी सगले परिस्थितीन बावडटान आमी तीर रावंक आमकां आदार मागून म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तरणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस आमकां दी स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आ सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जेजू आमचो सुमी, आमचें जिवीत वा आमचें घर आमकां बांदपाक म्हळ्यार जिविताची बरी ओळख, जिवितांत आमी बरीं पावलां मारूंक तो आमकां आदार. ताचे जेवणाक असले मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुमे आमच्या कार्डसान शिव वेतना गायन करुया. D29 पेज नंबर 62.
मोजनवन एकठांय जाल्या दोगा तिगा सण मोदे कोरे सांगता तुया वसा मोजनवन एकठांय जाल्या दोगा तिगा सण मोदे कोरे सांगता तुया वसा तुझे नाव घेता तुका मान दिता कर्जांत सगळीं तुका वोन दिता आमचे मोदे राव जेसू मोजनवन एकठांय जाल्या दोगा तिगा सण मोदे कोरे सांगता तुया वसा म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगतां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू तुका म्हज्या आत्म्यांक शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांत तूंच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थुया दयाळ बापा तुज्या पुताचे ओमोळी कुडी रोगताचे जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवीन कोत्ताय पोत्तून पोत्तून ह्या जेवणान भोगतीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां कातरेन मेळोशें कर हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सुर्विश्व तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं असोर पुर्विदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार शेवटाक गायन करुया F21 पेज नंबर 95 आयकोल्या उतराच्या उजवाडान संवसारान आमी पोसूंक जाय जिविताच्या उंड्या पोसना संवसारान आमी वचूंक जाय एका मोगान आनी बावार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटे तूं आमकां सांबाळ दवर